गाव्या आम्ही सर्वै लोकांनो ओळवेताचे नावाड्या आम्ही नाना ओढालो तुत्तुरी वाजूया आम्ही संगीतकारानो मधुर गायन गाव्या आम्ही सगळ्यांनो हालेलुया गाव्या आम्ही सर्वै लोकांनो ओळवेताचे नावाड्या आम्ही नाना ओढालो तुत्तुरी वाजूया आम्ही संगीतकारानो मधुर गायन गाव्या आम्ही सगळ्यांनो हालेलुया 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 आयो पेटो नरगादिया सजनगानो हाथो पारो मारा सजा दिशानो ओढा मोगा लागी सरा तुझ्या रंगानो संतोष पावन मोगा दिया सर्वमंगल्यानो आयो पेटो नरगादिया सजनगानो हाथो पारो मारा सजा दिशानो ओढा मोगा लागी सरा तुझ्या रंगानो संतोष पावन मोगा दिया सर्वमंगल्यानो हालेलुया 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 बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सैव आमचे एक वड सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावानो आणि बहिण्यानो देवान रचलेल्या हर एका रचनेक एका उद्देशा खातीर देवान रचला खंयचेच बाय चान्स ह्या संवसारांत येवना जे की तें ताजे योजना प्रकार कुशे प्रकार ताणें रचला ताचो उद्देश आसा तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक रचला ताका वळखूंक ताजो मोग करूंक ताजी स्तुती करूंक ताजी सेवा करूंक मात्र न्ही ताका वळखून खंयसर तो आसा थंयसर आमी वचून पावूं पूण ताज्या पयलें संवसारांत आसतना हांवें आनी तुवें फळ दिवच्या खातीर आमकां रचला न्ही खावन जेवन न्हिदोन उठोन खाली मनजती बरी जिवच्याक पूण हांवें आनी तुवें आमी हर एकल्यानी निजा देवा खऱ्या देवाक वळखून वय कसो आमचो देव दीस वेताना वय ताज्या देहण्यान आमकां भरता मात कृपेन आमकां भरता सक्त्यान आमकां भरता जानवान आमकां भरता मोगान आमकां भरता थंय आमी जोडून वय त्या ताज्या सारक्यांत आनी स्वरुपांत वाडत वेचे खातीर आमकां रचला देखून हें जिवीत जिवंक आमी सुकल्या तर आज देवालाक भक्साने मागया फळ दिवंक आमी सुकल्या देखून आमचे ते असले फळां पळोवन हेरांक जेसूची आमची वाटूक ती जावना तर एकामेकालाचे बॉक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोदरा देवा तुमका बाबा भयणीनो उजगुण्या उसारून सकता कोणाची चूक कोणाक उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून आनी सही पत्ता केल्या ओमजो अपराध ओमजो बोड अपराध या पासून सदा संवाद करी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमका बाबा भयणीनो मुझे खातीर आमच्या सरस्वरांत देवा लागीं विनंती करत पण राहतो सरपती दादी आमचे काकळूत करून सर आमची फात खा बुक सर आमकां ससनाच्या जिविताक पाव सोम्या काकळूत सोम्या काकळूत Krista kakrut Krista kakrut Somya kakrut Somya kakrut महिमा
महिमा महिमा महिमा महिमा देवा सर्गे आणि शांती त्याच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्ववेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवासा तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता सोमिया येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्याच पुत्रा सोमिया देवा देवाची शेणी तू संसाराचे पाप काढता आमचे काकृत तू बापाच्या उजव्यात बसता आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्र प्रसादाते देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता एकच तो पवित्र एकच तो ईश्वर एकच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या बहुमंगळा बापा तुझ्या पुत्र जेजू ख्रिस्ता मारिफात तुवें आमकां जिवीत बरोवन तुज्या मापान जोड दिलाय तेंच जिवीत आमी जोडून ते हेरांकी दिवंक तूं आमकां वाट दाखय महात्म्य संवसारांत जीवन आसतना येतेच फळ दिवंक तूं आमकां कृपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे पेद्रूचें पयलें पुस्तक अवस्वार 4 वळू 7-13 देवाचे कृपेची सेवाक सर वस्तूचो शेवट लागीं पावला देखून गडबड नाकात शांत रावंक प्रयत्न करा तोंड मागणी करूंक तुमकां साध्य जातलें सकळा परस चड तुमचेच मदें एकामेका कळनातलो मोग आसूं मोगा वरवीं जायतीं पदकां भोगसतात एकामेका उगबन आसतना सत्कार दिया देवाचे विविध देण्याचे आडलतेदार तुमी जाल्ले बरी हर एकलो आपणाक मेळ्ळा तें देणें एकामेकाचे सेवेक उपयोग करूं जो कोण प्रसंग करता तो देवाचेंच उतारशें प्रगट करूं जो कोण सेवा करता तो देवाचे सक्तेन ती करूं अशें सर्वांक जेजू क्रिस्ता मारिपा देवाक मान जावं ताका जावं महिमा आनी रजवडकी ससनाच्या ससनाक आमेन क्रिस्तांवांनी सोसूंक आसचे कश्ट मोगाच्यानो तुमकां व्हरोन पळोवचे खातीर तुमचे वयर आतां आयल्या ती उज्या परिक्षा पळोवन तुमी गडबड नाकात आनी तूं विशेश कांय तुमकां घडटा म्हणून तुमी चिंचे नाका क्रिस्ताच्या कश्टांनी तुमी वांटेली जाल्यार देखून तुमी उल्हास पावो जाय ताची महिमा प्रत्यक्ष जावच्या वेळी तुमी आनीकी चड संतोश बगूंक दादोशी जातल्यात देवाचे उतार हें देवाचे सर्वेस्पोराचे जय सर्वेस्पोराचे जय सर्वेस्पोराचे जय सर्वेस्पोराचे सर्वेस्पोराचे जय सर्वेस्पोराचे जय सर्वेस्पोराचे जय सर्वेस्पोराचे Sporzano na vada somnia Sono cano Arcandia deva Sporzano na vada somnia Sono cano Arcandia deva Service for a JJ Service for a JJ Service for a JJ Service for a JJ सर्वेस पो तुमचे सवे आसो
तुमचे सवय आसो सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मार्काचो शुभवर्तमान अवस्वर 11 आनी वळी 11 तावन 20 आनी 6 पर्यंत. मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 11 वर्सेस 11 to 26. अशें तो जेरुजलमा भितर सरतास देवळाक गेलो. थंय सर वस्तू भोंवून पळोवचे भितर काळोख जावन आयलेले नेमती तो आपल्या 12 शिसां सांगता बेतानियाक भायर सरून गेलो. दुसऱ्या दिसा बेतानिया तावन फाटीं येताना जेजूक भूक लागली आनी वाटे देगे चिके पयसर पालेल्लो अंजुराचो एक रूख पळोवन ताचेर कांय मेळत गाय म्हणून तो सोदूंक गेलो. पूण मुळांत येतस ताचेर पानां शिवाय दुसरें कांय ताका मेळ्ळें ना. तो अंजुरान जमसो वेळ न्हय आसलो. तो त्या रुखाक म्हणालो, ह्या फुडां कोणूच मनीस केदींच तुजें फळ खावंक पावना जावं. आनी ताणें अशें म्हणलें ताच्या शिसांनी आयकलें. ते जेरुजलेमाक पावतास जेजू देवळांत भितर सरलो आनी थंय विकतल्यांक आनी घेतल्यांक भायर धांवडावंक लागलो. चिनवारांचे मांड आनी पारवे विकतल्यांच्यो बसका ताणें वमथ्यो घाल्यो. तितलेंच न्हय, देवळांतल्यान कसलोच माल हाडूंक व्हरूंक कोणाकच ताणें सोडलें ना. उपरांत लोकांक शिकोवन दिवन तो म्हणालो, म्हजें घर समेज परजां मागण्याचें घर म्हूण आपयतलें. अशें पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा न्ही, पूण तुमी तें केलां सोरांचें भुंयार. हें आयकून प्रधान याजक आनी शास्त्री ताका कशें काबार करचो म्हणलें सोदनेर पडले. पूण लोक सक्कड ताचे शिकवणेक अजाप पावतलो देखून ताका ते भियेतले. आनी सांज तसो तो आनी ताचे शिस शहरा भायर गेले. सकाळीं ते आपले वाटेन वेता आसतना अंजुराचो रूख पाळ पर्यंत सुकून गेल्लो तांणी देखलो. थोडे आदल्या दिसा घडिल्ले संगतीचो पेद्रूक उगडास आयलो आनी जेजू लागीं तो म्हणालो, मेस्त्री पळय, तुवें शिराप घाल्लो अंजुराचो रूख सुकून गेला. जेजून जाप दिवन म्हळें, देवाचेर भावार्थ दवरा. खरें सांगून तुमकां सांगता, कोणी ह्या दोंगराक उठ आनी दर्यांत वचून पड म्हणून सांगून आपल्या अंतस्करणांत दुबाव नासतना आपणें कितें सांगलां तें घडटलें म्हणून सतमानी जाल्यार तें ताणें सांगल्या बरेंच जातलें. देखून हांव तुमकां सांगता, कितें सक्कड मागण्यांत तुमी मागतात तें तुमकां मेळ्ळांच म्हणून सतमाना आनी तें तुमकां मेळटलेंच. ह्या शिवाय मागण्याक तुमी उबे रावतना कोणाचेरय तुमकां कांयपुणी विरोध आसल्यार तें बक्षिया, तो सर्गीचो तुमचो बापी तुमचीं पातखां बक्षितलो. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. मागण्याक तुमी उबे रावता आसतना कोणाचेर तुमकां कांयपुणी विरोध आसल्यार तें बक्षिया, तो सर्गीचो बापी तुमचीं पातखां बक्षितलो. जेजू दैमोगाच्या भावान आनी भयणेनो, कालच ह्या भावाची म्हणजे रवीश कुमार म्हणल्या भावाचे एक ल्हानशे एक न्यूज हांव आयकोन आसतना तो उलोवन आसा. आयले वर्स तुमी आयकलां जावं पुरो हांव पळयना, पूण न्यूजांत हांवें आयकल्लें. वैभव सूर्यवंश म्हणल्यार एकलो भुरगो आसा 15 वर्सांचो. कोणेय बॉल घाल्यार तो सिक्सर मारता. खंय संवसारांतल्या खंयच्याय बॉलरान ताका बॉलिंग केल्यार तो सिक्सर मारता. खंय वैभव सिक्सर मारता जाल्यार ताका तें साध्य जाल्यार आमच्या राजकीय असल्या पुढाऱ्यांक कित्याक त्याच प्रमाणे आमच्या देशांत अभिवृद्धी करूंक जायना. या त्या प्रमाणे तो कशें पळय क्रिकेट खेळांत तितलो म्हळ्यार उत्तीर्ण जाला, या कितें म्हणटात तितलो अभिवृद्धी जाला. तीच अभिवृद्धी हेरां तें कित्याक येना दिसना म्हणून भाव रवीश कुमार ताच्या तातूंत विडियोन सांगता. आमी पळयता संवसारांत थोडे आसात एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी म्हणल्यार बरी. तशेंच तुमी पळयलां जावं पुरो हें ह्या भावा वैभव सूर्यवंशी विशयान जाल्यार तुमी पळयलां जावं पुरो थोडे ल्हान ल्हान रूख आसतात आनी फुल्ल ताजेर कितें आसा फळां आसतात. तें तुमकां उडासना मुर्ती चिक्कदादरू कीर्ती दोड्डदू म्हणून.
आज आमकां विचारीचे तूं का कित्याक रचला, म्हाका कित्याक रचला. कोंकणी ते गाद आसा न्ही, धरणीक भार शिताक खार जायनाका म्हणून. धरणीक भार आनी शिताक खार जायनाका म्हणल्यार अर्थ कितें. सबार जाण आमी न्हिदोवन खाता, म्हळ्यार बसोवन खाता, आनी थोडे भोंवून खातात. म्हळ्यार अर्थ कितें. फळ दिनात, दुसऱ्यांच्या गुस्तार ते खावन जिवन आसत. देखून हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, शिवराम ಕಾರಂತನ್ सांगिल्लें तें उतार. ಮಕ್ಕಳಿಗಾಗಿ ಆಸ್ತಿಯನ್ನು ಮಾಡಿ ಇಡಬೇಡಿ, ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳನ್ನೇ ಆಸ್ತಿಯನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿ ಉಂಟಾತು. ಮಕ್ಕಳಿಗಾಗಿ ಆಸ್ತಿಯನ್ನು ಮಾಡಿ ಇಡಬೇಡಿ, ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳನ್ನೇ ಆಸ್ತಿಯನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿ म्हणून. आनी हें सुतार आज एका याजकान म्हाका सकाळीं सकाळीं धाडलां इंग्लिशांत. डोंट कितें म्हणटात, स्टोर ट्रेजर्स फॉर युअर चिल्ड्रन, मेक युअर चिल्ड्रन युअर ट्रेजर म्हणून. आज हर एकल्यान आमी विचारूंक जाय, म्हजें कॉन्ट्रिब्युशन कितलें. पयशांनी न्ही, भियेनाकात. ह्या संवसारांत जीवन आसतना म्हजें कॉन्ट्रिब्युशन कितलें न्ही ह्या संवसाराक, म्हज्या रचणाराक. इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, युअर लायफ इज अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड अँड वॉट यू बिकम इज युअर गिफ्ट टू गॉड. युअर लायफ इज अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड अँड वॉट यू मेक ऑफ युअर लायफ इज युअर गिफ्ट टू गॉड. तुजो जीव या तुजें जिवीत देवाचे खाणीक जावन आसा, आनी तूं कितें जाताय ती तुजी खाणीक देवाक जावन आसा. देवाचें उतर सांगता न्ही, रोमाकारां बरोवन हांव 12 आनी वळी 1. तुकाच तूं एक जिवें बलिदान जावन, देवाक मानता तशें बलिदान जावन संवसाराक भेटोवन दी म्हणना, कोणा भेटोवन दी. आयका तर भावानो भयण्यानो, देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकुळतीचो उगडास देवान तुका इजोळ पर्यंत इगडी पर्यंत दवरलां तर ह्या संवसारांत ताणें दाखयल्या काकुळते खातीर हांव तुमचे लागीं हांव तुमच्या लागीं प्रार्थिता. ताका मानता तसले, ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिसा. देवाक समर्पण दिया. देखून तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिया भावा भयणी. ताका मानता तसलें बलिदान जावन, ताका मानता की तुजें जिवीत, तुजें काम, हें तुजी सेवा, हें तुज्या म्हणजे आमच्या मतीकेची. कित्याक आमी लेख तुमकां आसा ताका न्ही आनी कोणाय की. मागीर तुमकां आयच्या दुसऱ्या वचपांत आयको मेळटलें कितलो फळ दिला आमी, ताच्या मना खातीर महिमे खातीर कितलें आमी वावर केला, कितला गोळ्ळां. कुटुंबा खातीर तुमी गोळटात दिसांनी रात, पूण ताजे खातीर हांव कितलो गोळ्ळां, कितलो ताका वेळ दिला. ना जाल्यार आमी दिना जाल्यार, वेळ दिना जाल्यार, फळ दिना जाल्यार कितें जाता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. मार्कस शुभ वर्तमान 11:20 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 11 verse 11 to 26. अशें तो जेरुसलेमा भितर सरतस देवाळाक गेलो. थंय सर्व वस्तू भोवून पळोवचे भितर काळोख जावन आयले निमती तो आपल्या 12 शिसा सांगता बेतानियाक भायर सरून गेलो. जावं दी, तो देवाळाक गेलो, देवळांतलो भायर आयलो आनी काळोख जाल्ल्या निमती शिसा सांगता तो बेतानियाक गेलो. वेताना दुसऱ्या दिसा बेतानियातान पाटी येतना जेजूक भूक लागली. जेजूकी भूक लागल्या. संवसारांत आसतना तो मनीस, मनशाचें रूप, मनशापूत, जेजूकी भूक लागली. आनी भूक लागल्या वेळार तो कितें करता. आनी वाटे देगेर चिक्की पयसर पालेल्लो अंजुराचो रूख पळोवन पालेल्लो अंजुराचो रूख ताणें पळयलो. रूख आसा बरो पालेला. तो पळोवन जेजू कितें करता. ताचेर कांय मेळत काय म्हूण तो ताजी भूक तामावंक त्या रुखार कांय मेळात गे म्हणून तो सोदूंक गेलो. सोदून गेलो. पूण मुळांत येतस
ताचेर पानां शिवाय दुसरें कांय ताका पालो मेळ्ळें ना. मात्र आसा फळ ना तेका तुमकां उडासकेचे ಬೆಳೆದಿದೆ ಬೆಳೆದಿದೆ ದೇಹ ಮಾತ್ರ ಬೆಳೆದಿದೆ ಬುದ್ಧಿ ಬೆಳೆಯಲಿಲ್ಲ फाल्याला मात्र भाऊ बहिणींनो अजय पहिले दाखले दिल्यात तुमका जायते आम्ही लायले जायते रूख फालेल्यात तो लिच्ची रूख लिच्ची जातात म्हणून 2009 इस्वेंत हांवें लायिल्लो हर एक वर्सा राखून 2 वर्सां 2020 वर्सां पर्यंत राखलो 11 वर्सां कांय जावना मागीर कान सोडलो मुळा समेत तर मल्लिका म्हणलं आंब्या रूख लायिल्लो आतां हें आसा आदल्या वर्सा पोलांक गेली ह्या वर्सा आमी आंबे जातात म्हूण पळयले वयर जावनात आनी ताका वाडोवच्या खातीर ताणें फळ दिवच्या खातीर ताचे कुशीन आसलो बरो पालेल्लो आनी बरो परमळीत बेवा पालेसो रूख धरणीर तावन 100 फीट कातरन ह्या आंब्या रुखाक वाडोवंक दिल्लो जाल्यार ह्यो आंबे जावनात आंब्या रुखाचें नांव मल्लिका ताका पळयतना तूं मात्तिका म्हणटा हांगाय पालेल्लो रूख फळ नातलो रूख जेजू वगैरे होता गे का तो अंजुरा जावचो वेळ नाही आसलो. आता तुम्ही म्हणून अंजुरा जावचो वेळ नाही जेजू कळा नंगी ताणेच तो रूख केल्लो ताणेच त्या रुखाक वाडयल्लो फालो येवचो केल्लो वेळ दिवचो फळ दिवचो वेळ नाही आसलो. तो त्या रुखाक म्हणालो आ. या फुडा कोणूच मनीस केदेंच तुझें फळ खावंक पावना. कोण दिसान तुम्ही मनशार रुपांत चिंतात या घडये इतली शिकोवन दिल्लो व्हडलो शिकोनदार सगळ्या संवसार असो तोच म्हणटा अंजुरा जावचो वेळ नाही म्हणटा आनी अंजुरा जाय ताका जाय म्हणटा कशें साध्य. आनी तुवें एक अर्थ आसा भाव भयणी अंजुराचो रूख जावन दी आंब्याचो रूख जावन दी आनी खंयचोय पोपायचो रूख जावन दी पणसाचो रूख जावन दी वेळा प्रमाणे फळ दितात पूण तुका आनी म्हाका आमकां वेळा प्रमाणे फळ दिवंक रसूंक ना. काळार न्ही हर एका घडये वेळार न्ही केदना तो सोदून येता तेदना फळ दिवंक तुका आनी म्हाका आमकां रसला. खंय हप्त्याक एक पोटी न्ही म्हयन्याक एक पोटी न्ही वर्साक एक पोटी न्ही ओके हांव रिटायर जाल्ल्या उपरांत न्ही. तुका आनी म्हाका आमकां रसला. तुवें म्हाका रोसलोय तुजो मोकच तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साकरी कच्च्या तुवें म्हाका विसलोय सासान सुका पावच्या तरी हांव फावो न्ही सोम्या हांव फावो तरी हांव फावो न्ही. कित्याक फावो न्ही फळ दिनातले फावो न्ही कोणी न्ही फळ दिनातले फावो न्ही. देखून जेजू कितें म्हणटा या फुडा कोणूच मनीस केदेंच तुझें फळ खावंक पावना साव. तुवें फळ दिवं ना देखून तुका इतलो कितें घाल सारें घालून उदक घालून तुजो पोस कर हें तो व्हड जावन वाडयला आनी की फळ दिनाय देखून या फुडा कोणूच मनीस तुजें फळ खावंक फावना जावं. असो जरा जायतो लोक आसा हेरांक तरी पळोवन तांचे मारिफा जावची ती सेवा तरी पळोवन इल्ली ती उर्बा आमकां आमचें तें हेज एकलो या एकली जायतो वावर करून जायतो फळ दिवंक शकता जाल्यार आमी कित्याक एक फळ तरी दिवं नजो. आदल्या वर्सा एक आंब्या रूख ते मेलो म्हणून आनी एक आण लायलो व्हडली संवशी आनी ह्या वर्सा एक आंबो दिला. व्हडलो जावन आंब्या संवशी ल्हान आसा लायिल्ल्या वर्सात एक आंबो दिला. देखून हांव आयिल्ल्या वर्सात हांवें कितलो फळ दिला. सबार काळटावन आमी देवाचें उतर आयकोन आसा. तुमकां तुमी सर कितलीं वर्सां थोडे फावटी आमी वर्सां सांगता हांव सांगता हें 32वें वर्स हें 32वें वर्स कळा नासतना निरंतरी हें सुखान आसतना ह्या रुखार जिविताच्या रुखार फळां जावनूच आसात. हांव त्या सांगता पयलें जायनातलीं 33 वर्सां 33 वर्सां फळां दिवंक नात. हेरांची फळां खाण खातलो पूण ह्या 32 वर्सां जावन हांवें तुमकां एक दाखलो दिल्लो न्ही एकलो येता ताका मसोर जाता दिल्लो तुमकां असो दिला आंगी कितें दिलां सायबा
नाही पुरा करूंक शकता तुमी सगळें करूंक शकतात हांव न्ही तो करूंक शकता आनी कितें दिलां ताज्या माना खातीर हांवें ताका फाटीं दिलां देखून तो आनी कितें दिवनूच आसा आनी थोड्यांनी आमी आसलें होगडायलां थोड्यांनी आमी आसलें होगडायलां आतां म्हाका एक ल्हानशी खबर आयली मात न्ही तो विडियो म्हाका दाखयलो कित्याक म्हज्या मोबायलार धाडटना हांवें ताका ब्लॉक केलो देखून आतां ऑफिस नंबर काडून ऑफिस नंबराक धाडला आनी हांगा फोल दितले थोडे आतां भायर गेल्यात आतां फळां सोदून दुसऱ्या लागीं येतात हांगा फळ दितले ते हांगाच्यान भायर गेले आतां नांवय दिलां कोणाचें आयकून बसल्यात म्हणून म्हळ्यार हांकां दिल्लें सगळें काडून उडयलां जें कितें हांगा आसतना सेवेंत आसतना देवान तांकां दिल्लें आसा जन्मायकी तांकां देनेकी ती उर्बाकी ती उमेदकी कितें दिल्लें आतां तांकां आसतानी तें आसलें देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर घडसूंक ना देखून कितें अहंकारान गी रागान गी हट्ट गी आनी कितें उरतना दारूण काळजाचे जावन भायर गेले आनी दुसऱ्या आनी कितें दिवचें आसलेलें मेळटा गी म्हणून दुसऱ्यांच्या पांया तळ वचून बसून हांगा बरयलां ह्या फुडार कोणूच मनीस मनीस केदींच तुजें फळ खावंक पावना केदींच तुजें फळ खावंक पावना जावं आनी ताणें अशें म्हणलें ताच्या शिसांनी आयकलें ताजे उपरांत मागीर ऐका पूण माथ्या वचून 7:15 ते 20 ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 15 to 20 मॅथ्यू 7:15 to 20 फटकिऱ्या प्रावाद्या विशयान 17 घेया ते तुमचेशी बोकऱ्यांच्या वेसान येतात पण भितरल्यान ते ग्रासूंची वागता तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात हें कोणावरी लिपोवंक जायना बाबा हें एक उतार आसा बळे तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात हांगा ह्या जाग्यार तुमच्या 1000 फळांन तुमची वळख न्ही ह्या जाग्यार तुमच्या फळां वरवीं तुमची वळख देखून देवाचे उतार दितल्यांची वळख तांच्या फळां वरवीं गायतल्यांची वळख गायना वरवीं संगीत केलतल्यांची वळख त्या संगिता वरवीं स्वयंसेवकाची वळख तांच्या सेवे वरवीं भायर थंय सेवा करन आसात त्या सेवे वरवीं तांची फळां दिसतलीं विनोवण्यांत कोण आसात येतात बसतात उठतात वेतात ती येवन गेल्ल्या वरवीं न्ही तांच्या फळां वरवीं खंयच्या भावार्थान खंयच्या उर्बेन खंयच्या उमेदीन कितें ती कोणाक वयर दवर कोणा मुखार दवर कोणा महिमा दिवन मागतात तें पळोवन ती वळखतली आज आमकां आमी विचारीची आमी कोणाकय मांकड करयेत पण देवाक मांकड करूंक जायना आमच्या फळां वरवीं वास मुखार कांटेरीन दाखो कुंटूंक मेळना पळया न्ही कशें सांगता जेजू कांटेरीन ते दाखो मेळटात गी दाखाच्या वालीतावन तो दाखो मेळटात कांटेरीन तुका दाखो कितें कुंटूंक मेळना वा सरंट्यार अंजुरां काडूंक मेळना सरंटीच्या तूं झाडांत तुका अंजुरां काडूंक मेळनात ना त्या रुखाक तें फळ भाव भयणीन देखून हांगाय आतां आमी सेवा दितले 5 जाण येवन सकला बसून तुमच्या 5 जाणांक हांगा वयर बसयल्यार ती फळां जायनात कितलें फळ दिवंक शकतात तुमी सांगा तशें हांगा गायन करतल्यांक सकला बसून तुमकां 4-5 जाणांक वयर हाडल्यार तांचे बरी तुमी फळ दिवंक शकनात जावन आमचो भाव जिल्सान ताका एका म्हयन्याक आमी रेजेक धाडया आनी तुमच्या मदल्या एकल्याक हांगा येवन केळूंक धाडया ताचे बरी तुमकां फळ दिवंक जावचें ना देखून आज भाव म्हण हाजो अर्थ कितें हांगा शिकोवन दितल्यांनी तांची फळां शिकोवणे मुखांतर गायन करतलीं तांची फळां तांच्या गायनांत संगीत केलतल्यांक तांची फळां तांच्या संगितांत तुजे विनवणी करतल्यांत तांची फळां तांच्या भावार्थांत मागण्यांत भायर सेवा करतल्यांत कितली सेवा ती करनासात आमकां हर एक घडी आमकां जाय जाल्लें तयार करून दिवन आसात ती फळां आमकां दिसतात देखून हांगा बरयलां परतून वाचती वळ
कांटेरीन दाखोवंक मेळना कांटेरी ते दाखोवंक मेळना देखून फाल्यां हांव नाका कोणी येवन हांगा देवाचे उतार दिवन हांव तुजें काम करता हांव वचून ते शिताक तांदूळ घालता आनी ते पेस करता आनी जॉना तूं ये रे हांगा शिकोवन दीर म्हळ्यार जायना. ताणें करचें काम ती सेवा कितें म्हणल्यार मागीर दुसऱ्या वाचपांत आमकां कळटा. देखून हर एकल्याच्या सेवेचो फळ दिसायची. न्ही आमी त्या अंजुराच्या रुखा बरी वाडुल्ले मात्र येवन बसुल्ले मात्र उठून गेल्ले मात्र जावनच बाबा मुखार वास तेच परी तेच बरी. हर एक बरो रूख बरें फळ दिता बरो रूख बरें फळ दिता. आमी कितलीं जाणां आसा हर एकल्यानी उर्बेन उमेदीन तांचें काम केलें जाल्यार आनी कितलीं फळां आमी खुंटयत आसली. खाली दितेल्यांक तें फळ दिवंक आमी सोडलां. आमी खाली खावंक येता या घेवंक येता या जेवंक येता म्हणल्यार बरी. देखून ह्या फुडें आमी फळ दितेले रूख जायचे आनी बरें फळ दितेले रूख जायचे. मुखार एका त्या आनी पाड रूख पाड फळ दिता पाड रूख पाडच फळ दिता. बऱ्या रुखान पाड फळ दिवचें बरें ना आनी पाड रुखान बरें फळ दिवचें बरें पळय न्ही पाड आसल्यार पाडच जावन वतात बरें आसल्यार बरें जावन येतात. देखून थंय रावय मागीर फाटी येता थंयसर आमी वचता. रेवलेशन चॅप्टर 22:11 कितें म्हणटा देवाचें उतर. रेवलेशन चॅप्टर 22:11 वायट आदारतलो आनी की वायटच आदार आनी वायट आदारतल्यांक वायट आदारूंक सोडा. खोटेपणाच्या उमरांत लोळतलो कोण खोटेपणाच्या उमरांत लोळटा आनी की त्या उमरांत लोळलो ताका लोळोंक सोडा दुकरा बरी. बरें सालिसो पूण बऱ्या सालीस बरें सालींतस आनी की फुडें बऱ्या सालींतच आनी की फुडें सरूं. आनी भाग्यवंत जिणी जी आनी येतलो कोण भाग्यवंत जिणी जी येता तो भाग्यवंत जिणी आनी की वृद्धी त्याच भाग्यवंत जिणी येता आनी की अभिवृद्धी जा. सोण सोडला फळ दिनांतल्यान सोण सोडटा देव. फाटी येवन मुखार वास कितें जाता पळय. बरें फळ दिना तो हर एक रूख कातन उज्यांत घालतले म्हण बरें लादी तूं फळ दिनाय तूं बरो म्हणटाय पूण फळ दिनाय तसलो रूख कातर न उज्यान घालतले. देखून तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्या. देखून तुमची पाळां तांच्या पाळां सांगात त्या फळ दिनांतल्या रुखाच्या पाळां सांगात शिरकाल्यार मागीर तुमी फळ दिवचे नात. तांच्या फळांत हांव न्हू तांची वळख धरतल्या. हांगा स्पश्ट भाव हांगा स्पश्ट तांच्या फळांत हांव तांची वळख धरा म्हणटा देवाचे उतर. देखून हाचे पयलें सांगलां न्ही नॉट युअर वर्ड्स लेट युअर वर्क्स स्पीक. न्ही तुजी उतरां तुजी खामां उलोवन दीत. उतरांनी उलोवचें साहित्य आसात भाव भयणीन. देखून कशें आमी ताची वळख धरयेत. तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख तांच्या धरतल्या. फळांनी तुमी तांची वळख धरयेत. तांच्या सालींत तुमी तांची वळख धरयेत. तांच्या उलोवण्यांत तुमी तांची वळख धरयेत. तांच्या खामांनी तुमी तांची वळख धरयेत. देखून देवाचें उतर आमी खाली आयकल्यार पावना भाव. हाज्या पयलें सांगलां न्ही जाकोबाच्या पत्रांत वचवर 1:22 जेम्स चॅप्टर 1:22 देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना. देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना. त्या उतराप्रमाणे तुम्ही करीसय नंतर तुमकांच तुम्ही फटयतात. देवाचे उतर ऐकल्यार मात पावना त्या प्रमाणे करीसय देवाच्या उतराप्रमाणे. आता पाटी मुखार वास आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू देवाळ शुद्ध करता ते जेरुसलेम फळ देशे जाल्यार पळया न्ही शुद्ध जायचे. आता तेंय जावं पुरो मनशांनी बांदलेलें देवाळ. त्याय देवाळांत देवाक महिमा जायनातले व्यापार जातलो वहिवाट जातलो. तो संवसारा संबंध जाल्लो फळ देवाक मानू असो फळ न्ही. तुज्या ह्या कूड म्हणल्यार तेंपलांत जर तर देवाक महिमा जायनात आमची देवाळी शुद्ध जायची. पळया न्ही तुमकांच तुमी विचारा एका काळार आमची देवाळां कशी आसली. ही गरज्यो न्ही तेंपलांनी कोपेलांनी कातेद्रलां बासिलिकांनी
ही तेंपलां एका काळार तुजी म्हजी आमची कशी आसली देवाक मागीर मन दितली गी आमच्या दोळ्यान ताका मागीर मन दितली गी ताजी आमी कृत्य वर्णिताल्या गी आमच्या कानान ताजी उतार आयकतल्या गी आमच्या तोंडान ताजी स्तुती करतल्या गी आमच्या हातांनी ताजो वावर ताजी सेवा करून धांवन येतल्या गी आमच्या पांय करून खंयसर ताका मागीर मन जाता थंयसर आमी येतल्या गी आमचें देवाळ जेजून तसवें हें केल्लें शुद्ध केल्लें जाल्यार थोड्यांचे आनी शुद्ध जावनात कित्याक जावनात फळ दिनात देखून फळ दिनासतना आमी जेता जाल्यार शुद्ध जावना आमी देखून हांगा जेजू परत्यान आमकां सांगता शुद्ध जाल्यार मात्र थंयसर देवाक महिमा जाता देखून तो कितें करता ते जेरुसलेमाक पावतस जेजू देवळान भितर सरलो आनी थंय विकतल्यांक आनी घेतल्यांक भायर देवाळा धांवडावंक भितर कितें लागलो. जाता मार्केटींत विका ताका विकूंक एक जागो आसा की ना खंय आसा तुमी बाजाराक येतात की ना स्मार्ट बाजाराक येतात तुमी कितें मॉलाक येतात आनी कितें सांतेक येतात वसाजीत तो जागो थंय विकरापाक पूण देवाळ कित्याक देवाळ कित्याक हे हॉल कित्याक हांगासर मागण्याचें साल कित्याक देखून त्या जाग्यार तीन कामां भाव भयणीनो त्या जाग्यार तीन कामां देखून आमी कित्याक थंयसर सांगाता मेळटा विनवणी करूं कित्याक हांगा सांगाता मेळटा उतार आयकूंक कित्याक बेजमेंटान सांगाता मेळटा थंय जेवण करूं खंयच्याय जाग्यार न्ही देवाळ म्हणटाना देवाक समर्पीत जाल्लो जागो ताच्या माना खातीर महिमे खातीर समर्पीत जाल्लो जागो देवानच म्हणजे कितें म्हळें तुजें वांनो काड तूं उबो आसाय तो जागो कित्याक पवित्र कोणाचें हजरपण आसलें थंय देखून पवित्र म्हणलो देव थंयसर हजर आसलो जलच्या उज्या रुपार बळल्या रुपार देखून तो देव तेंपलाक येताना थोडी शिस्त कित्याक आमी सांबाळटा हांगा नितळ नेसन कित्याक मनसुकेचें नेसन कित्याक आमी कित्याक अठराशी येना गाद्यांत काम करून गेल्ल्या बरी कित्याक आमी पवित्रपणी भगवंतपणी देवाक मानवाच्या रितीन येता देखून हांगा पयलें सांगता देखून हें आतां हर एका हप्त्यांत हांगा हर एका बुधवारा ब्रेस्तारा शुक्राच्या सोनवाच्या रितीरेक हांगा भयणी येवन हांगा झडटात पुजतात कित्याक आतां परवां जुनाच्या 7 तारखेर आमी सगळें सेवेंत आसले सांगाता मेळटा भायर भितर आमी हांगा असो वापर सगळो जागो सगळें कितें म्हणटा काडटो ना कित्याक आमी नितळ करता उद्देश कितें आमी हांगा सांगाता मेळच्या जाग्यार जावं दी आनी खंय आमकां सांगाता मेळोंक देवान फावो केला रावंक फावो केला ते जाग्यार जावं दी खंयसर आमकां कितें आमचो दिसपट्टो आसला तें सगळें जावं दी नितळ म्हणून देखून हांगा जेजू देवाळाक येता आनी विकतेल्यांक आनी घेतल्यांक भायर धांवडावंक लागलो विकतेल्यांकी धांवडयता घेतल्यांकी धांवडयता विकतेले आसल्यार मात घेतले आसात न्ही विकतेले नासल्यार घेतले आसात ते सांगा आतां हांगा देवाची उतर दितेले आसात देखून तुमी घेतले आसात वय मू हांगा देवाची उतर दिवंक कोणी ना जाल्यार देखून त्या देवाळांत विकतेल्यांक आनी घेतल्यांक तो कितें करता भायर धांवडावंक भायर लागलो धांवडयता चिनवारांची मांड आनी पारवे विकतल्यांची बसकत आनी वमत्यो घाल्यो चिनवार म्हळ्यार काय मनी एक्सचेंज चिनवाराचे मांड ताणें वमते घाले आनी पारवे विकतल्यांचो बसकत आनी वमत्यो घाल्यो पारवे विकतेले खंयच्याक भायली भेटोवंक तेंपलांत देखून ताणें मुखार सांगलां न्ही तुमची होम बली म्हाका नाका तुमची काणीक म्हाका नाका एक नितळ निर्मळ काळीज म्हाका जाय म्हणून कीर्तन 51 वर्स 16 गी ऐका बलिदाना तुका मानवनात बलिदानां तुका मानवनात होम बलियो हांव भेटयन होम जाल्यार बली हांव भेटयन जाल्यार तूं प्रसन्न जायनाय तूं प्रसन्न जायनाय दुखे सतमोस्त देवाक मानवता तें बलिदान मानवता तें बलिदान 2 दिसां पयलें एकली प्रायवंत माय येयली दोगां नात्रांक आनी येवन हांगा सुमार 12 वर्सां पयलें तिणें बसयल्लें खंय तिच्या दुवेक एक पयल्या भुरगें जालां दुय सारताली माय म्हाका आनी एक भुरग्याचें देणें जायचें म्हूण त्या भुरग्याच्या देण्या खातीर 12 वर्सां पयलें तिणें मागल्लें 12 वर्सां उपरांत 8 वर्सां उपरांत तिका मेळ्ळां तें देणें
पण बसयले ना त्या पारी करूंक ती पोर येयल्या कालनी पोर मागले तिने दुवेक आनी एक भुरग्याचें देणें जाय म्हणून आनी मेळ्ळा मागून 4 वर्सांनीच मेळ्ळा पूण आयल्या आतां 12 वर्सां उपरांत ती खाणीक न्ही त्याच घडये तुका मागलें मेळना तर तुवें कितें करीचें उपकार बावडो कसो तुजो आमकां दिल्ल्या सदेन्यास देसान देस उगडास काडटलो तुज्या आदार आमी उडास करीचे ताणें दिल्ल्या देण्यासो ताणें केल्ल्या आशिर्वादांसो ताणें केल्ल्या उपकारांसो आमी साबारपटी चुकता बाबा वैगिनीक पळया कितलीं त्या सावांक घालून बरयल्लीं आसात आनी आमी मागोवन ता सावां बरें ती 1 वर्स जालें आदल्या वर्सा जुनांत आमी विनवणेचें मागणें सुरू केल्लें कितलीं त्या सावां बरोवन घालीं जायत्यांक मेळ्ळ्यांत बरीं जावनांक आयल्यांत जाल्यार ना उबें रावन अर्गां ना बरोवन घालना अर्गां ना थंय विनवणेक येवन दिल्लीं अर्गां देखून हर एकांत आमी फळ दिवचें भाव भयणीन ताची स्तुती करतना ना फाव जाल्ली मोरी तिका पवित्रात्म्यान गर्भेस्त करतना ती सयत स्तुती करता त्या परिस्थितींत त्या नालिसांत त्या लजेंत ह्या कितें म्हणटा लोक कितें म्हणटा कोण ना कितें चिंता कोण ना म्हणटाना कितें वाचलें आतां बलिदाना तुका मानवना बलिदाना तुका मानवनात होम बली हांव भेटेन जाल्यार होम बली हांव भेटेन जाल्यार तू प्रसन्न जाय तू प्रसन्न जायनाय दुखी सतमोस देवाक मानवता तें बलिदान देवा मुखार तूं ये धांवून ये तुजे काळीज ताका दी दुखेस्त काळीज ताका दी तें ताका मानवता म्हणटा देवाचे उतर देखून हांगा जेजू देवळांत कितें करता त्या चिनवाऱ्यांचे मांडे ते ओमते घालता पारवे एकट्याल्यांक तो धांवडयता आनी कितें करता तितलेंच न्ही देवळांतल्यान कसलोच माल हाडूंक व्हरूंक कोणाकच ताणें सोडलें ना पळयांनी देवाळ देवाक समर्पीत जाल्लो जागो आज आमच्या देवाळांनी कितें जाता आमच्या देवाळांनी कितें जाता थोडो वेळ जावं पुरो मागणें जाता उपरांत त्याच देवाळा भितरच पुराय सन्मान जाता आनी कितें जाता दाबाजो जाता आनी कितें सट्टी जाता आनी कितें लकी डीप जाता आनी कितें कडेन काल म्हणटा एलाम घालचें पुरें जाता कित्याक आमची ही देवाळां शुद्ध जाल्ल्या वेळार मात्र आमची घरांय शुद्ध जातात आमी मागणे करचे जागे शुद्ध जातात आमी खंयसर आसा सांगाता मेळटा तो परिसरय शुद्ध जाता जर तर हें देवाळ शुद्ध ना भाव भयणीनो ना आमची घरां ना मागणी करची कुडां ना आमी सांगाता मेळचे जागे नितळ जातात हें देवाळ असली देवाळ नितळ जायची देखून आमी म्हणटा मन म्हजें नितळक चिंताप म्हजें निर्मळ मन म्हजें नितळक चिंताप म्हजें निर्मळ काळीज म्हजें खलतें कर जिवीत म्हजें भोळें कर काळीज म्हजें खलतें कर जिवीत म्हजें भोळें कर काळीज म्हजें कलथें कर जिवीत म्हजें भोळें कर देखून हें देवाळ नितळ जायचें मन नितळ जायचें काळीज नितळ जायचें चिंताप नितळ जायचें देखून तेका म्हज्या कंतारान तुमी आयकलां चिंतनांनी शब्दांनी बोगणांनी मातनी म्हजी जिणी म्हजी खाणी म्हजें अंतस्करण म्हजो संवसार म्हजो दळबार म्हजो अहंकार सगळें नितळ जायचें नितळ जायचें आनी जेजू कितें म्हणटा म्हज्या बापाचें घर म्हजें घर समेस्त परसांक मागण्याचें घर म्हण आपयतलें म्हजें घर म्हणटा तो वडोली भावान सांगलें न्ही म्हजें घर म्हणटा म्हणल्यार अर्थ कितें ताका समर्पीत जाल्लो जागो तो बरो लोकांनी ताका ताची वळख धरूंक ना तोच देवाचो पूत म्हणून सोमी म्हणून सोडवंदार म्हणून पूण आतां तुका आनी म्हाका आमकां कळ्ळां की ना ह्या जाग्यार आमी कोणाक महिमा दिता म्हजें घर म्हणल्यार जेजूक म्हजो जागो म्हणल्यार जेजूक म्हजी परसा म्हणल्यार जेजूक
म्हजें घर सोमेस्त परसांग मागण्याचे घर म्हण आपयतले समेस्त परसांग. देखून आमच्या क्रिस्तांवामध्ये कोणी आयल्यार मागण्याक आयल्या आडोंक ना. पण हेर धर्मांत तशें ना. तांच्या जाती प्रमाणे कुळ्या प्रमाणे तांकां तांच्या जाती प्रमाणे तांकां विंगड. पूण आमकां तशें न्ही. जेजूक वळख काडल्या उपरांत हाज्या पयलीं हांवें सांगलां ह्या नव्या जिवनांत ना ग्रीक ना जुदेव ना सुन्नात केल्लो सुन्नात करिनातलो ना सितियान ना गुलाम. बसून काढती कोलोसेकरांबेले पत्रांत 3 वळी करा. कोलोसियन चॅप्टर 3:11. ह्या नव्या जीवनात ग्रीक आणि जुदेव सुन्नत केल्ले आणि सुन्नत करिनातलेले अनागरीक सितियान गुलाम आणि स्वतंत्र म्हणलो भेदच ना. देखून ह्या जाग्यार भेदच ना. जेजूक वळख काडल्या कोणेय वेद. देखून आदल्या हप्त्यांत तुमी पळयलां हांगा व्हडल्या भुरग्याक ताकाच ताणें समर्पीत केलें जेजूक. आज नेण्ट्या भुरग्याक बाळाक हांगासर तेंपलांत भेटयलें. पूण आदल्या सोनवारा 30-31 वर्सांच्या भुरग्याक हांगासर तेंपलांत भेटयलां. कित्याक ताणें कोणा स्विकार केला. देखून ताका स्विकार करना हांगा आयिल्ल्यांक हर एकल्याक. देखून जेजू म्हणटा म्हजें घर सोमेस्त परसांग समेस्त परसांग स जाती खातीच्यांक मागण्याचे घर म्हण मागण्याचें घर म्हणून आपयतले. हांगाय तुमकां कळीत ना पूण म्हाका कळीत आसा. जायत्यांक मागण्या येतली तांच्या दुसऱ्या तांच्या सांगाता काम करतल्यांक. जावं ती जल्मात कथोलीक न्ही जल्मात ह्या कितें म्हणटात क्रिस्ताची न्ही पूण आतां संपूर्ण ताणें देवाचें उतर आयकून सत जाणां जावन क्रिस्ताक वळखून क्रिस्ताची जाल्यान देखून पोरा आयतार आमकां निजाय की हांव सांगता परच्या आयतार आमकां पेंतेकोस्त परबेचो अनुभव जालो. ब्रेस्त शुक्र सोनवार हांगा आमी 3 दीस सांगाता मेळ्ळा 8 तावन 4 पर्यंत. पूण आयतार आमी सकाळीं 9 तावन 12 वरां पर्यंत सांगाता मेळ्ळा. तातूंत 2 वरां मागणें मागीर उपरांत मिसाचें बलिदान आनी मिसाचें बलिदाना वेळार तांकां एक ल्हानशी शिकोवन दिली अर्द घंटो इंग्लिशान. तुमी जाणात की ते आमी एक 20-22 जाणां सांगाता मेळिल्ले हांव. बँगलोर तावन आयिल्लीं तमीळ भाव भयणी आसलीं. आयर्लंडा तावन आयिल्लो भाव आनी ताचें कुटुंब आसलें. आमी 7th आसले आमी 7 जाण आसले हांव भाऊ. मात न्ही त्या कुटुंबाचींत प्रायवन तशेंच दुसरीं भुरगीं आनी म्हणून नेण्टी भुरगीं न्ही ती एक कोंकणी भास उलोवची एक 7 जाणां आसलीं. इंग्लिशान मागणें जालें. आमच्या भाव स्टॅनीन तमिळान ती मागणें चलोवन व्हेलें. मात न्ही आमच्या ह्या 4 जाणां भावांनी कन्नडान बरें करून मागणें चलोवन व्हेलें. मात्र न्ही आमचो भाव जॉय आसलो भाव इनाश आसलो तांणी कोंकणीन ती मागणी केलें. ताजे उपरांत तो आयर्लंडा तावन आयिल्लो भाव तो कोंकणी पूण ताची पतीन तमीळ ताणें कोंकणीन मागणें केलें. पतीन इंग्लिशान मागणें केलें. पयले फावटी आमकां बगलें की निजाय की पेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसात तें सगळो संवसार पेंतेकोस्त परबेचो दीस म्हणून आचरण करता. त्या दिसा पयल्या वाचपान कितें बरयलें तेंच आमी तें अनुभव केलें. म्हजें घर समेस्त परसांक मागण्याचे घर म्हण आपयतले. देखून हांगा कितले फावटी हांगा उलोव दिला. आज दनपार आमकां 3 वरां आसा विनोवणी. खंयच्याय भाशेन जाल्यार तुमी मागणी करूंक उबे रावा. कोणी आडयनात. विनोवणीच्या मागण्यांत थोडी आमची भाव भयणी इंग्लिशान मागणी करतात थोडी कन्नडांत करतात आमी कोंकणींत करता. हाज्या पयलीं इतली भयण आयिल्ली हांगा महाराष्ट्रांत मराठीन तिणें हांगा मागणें केलां वस्ते रेतेर वेळार. आनी आज तुमकां मागणें करूंक येना म्हणल्यार तुमी फटकी रे. कित्याक म्हळ्यार जेजून मागणें करूंक शिकयलां तें तरी मागणें उबें रावन म्हणा आनी बसा. खंयचें तें मागणें आमच्या बापा तें येता तुमकां तें खरें मागणें तें तरी म्हणून व्हडल्यान म्हणून बसा. तो कशें मागता हो कशें मागता ती कशें मागता म्हणजे नाका. ह्या जाग्यार ताका महिमा जायचे. म्हजें घर समेस्त परसांक मागण्याचे घर म्हण आपयतले. जेजूनच म्हणा तरी ह्या जाग्यार कित्याक सकट मागणें करूं शकनात. देखून आज हेरांनी मागणी करच्या खातीर हर एकल्यान सड्ड म्हळ्यार 2 मिनटां 2 मिनटांनी चड वेळ घेवंक ना. तांदूळ हर एकान भाग घेवचे. अर्घां दिवंकी भाग घेवचे. काकळूत मागोवंकी भाग घेवचे. ल्हान बसावणी एक देवाचें उतार तुका जिवीत दिलें उतार तुवें तें उसारूंकी भाग घेवचे. खंयच्या एका ल्हान गरजे खातीर मागोवंकी तुवें भाग घेवचे आनी आराधन करूंकी तुवें भाग घेवचे. त्या दाळी हें उतार खरें जातलें. म्हजें घर समेस्त परसांक मागण्याचें घर जातलें.
हंगा येवन इतलो काळ इतली वर्सां तुमी येवनी मागतेल्यांक पळोवनी देवाचे उतर दितेल्यांक आयकोनी गायन करतेल्यांची गायन आयकोनी आनी सेवा दितेल्यांक पळोवनी आनीक आमी फळ दिना तर भाव भयणीन वडलो कितें सांगलां फळ दिनांतलो हर एक रूख कातरतले आनी उज्यान घालतले. जायचे की तुमकां जावंक जाय की तशें नाका न्ही. देखून आतां फळ दिवचें म्हळ्यार कितें मुखार आयको मेळटा. ऐका पूण तुमी केलां तें स्वरांचें भुंयार. पूण तुमी केलां सोरांचें भुंयार. सोरांचें भुंयार म्हाका सोर लुटतात. सोरांचें काम कितें सोरचें लुटचें. हांगा येवनी कोणी देवाक दिवचो स्थान मान लुटला तर आमी सोर. या तो मान दिवंक ना जाल्यार आमी सोर. ह्या जाग्यार येवन देवाक दिवचो स्थान मान करची सेवा आमी करूंक ना दिवंक ना तर आमी सोर. ह्या जाग्यार येवन आमी खाली लुटला आमकां जाय जाल्यार मात्र आमी घेतला ताका जाय जाल्यार आमी दिवंक ना. आतां तुमकां हांवें सोर म्हणून म्हाका दुसता नाकात. सोर येता लुटूंक विभाड करूंक आनी जिशी मारूंक. हाजे पयलीं आयकलां वय हांगा जेजू कितें म्हणटा तुमी केलां तें स्वरांचें भुंयार. सोरांचें भुंयार. हांव आयलां खाली व्हरूंक आनी सोरूंक म्हणून येवन वचनाकात. हांव हांगा आयल्या व्हरूंक आनी सोरूंक म्हणून येनाकात. ह्या फुडां हांगा आयलां अर्गां दिवंक स्तुती करूंक उपकार बावडूंक मात न्ही देवाक उतार आयकूंक बाबर्थ जोडूंक आनी म्हाका मेळ्ळो पावर्थ हेरांक दिवंक म्हाका मेळ्ळी जानवां हेरांक दिवंक वांटू. त्या दाळमणीत आमी फळ दिता. तुमी केलां तें सोरांचें भुंयार. हें आयकून प्रधान याजक आनी शास्त्री ताका कशें काबार करचो ना म्हणलें आयकूंक नाका. ह्या संस्थाच्या सोरांक आयकूंक नाका. जर तरी उतार दितना कोणाच्या मतींत कोणाच्या कानांत आतां कितें तुमकां नेगेटीव आसा जाल्यार तेत कोण हें आयकून प्रधान याजक आनी ह्या शास्त्री जाका मदले तुमी शास्त्रा मदले तुमी दुरसोवचे तुमी ताका कशें कोडीकाडचे तुमी कशें तरी आकाशें देवाचें उतर दिनासतना रावया म्हणचे तुमी. देखून नेगेटीव फिलींग येता जाल्यार देखून वडोल बाबा सांगलें न्ही थिंक पॉझिटिव्ह स्पीक पॉझिटिव्ह. देखून हांगा जेजू सांगतना कशें सांगता पूण आयकता जाल्यार साधू सेवांक शास्त्रांक कितें बघता ताका कसो लागाड काडचो. संवसारी मनशांक हें उतार आयकूंक नाका भाव भयणीनो. कित्याक म्हळ्यार तांकां फळ दिवंक नाका. तांकां खाली लुटूंक जाय सोरूंक जाय हेरांचो कितें म्हणटा फायदो जोडूंक जाय. दुबळ्या धाकट्यांक मस्तूंक जाय. कोण अस्कत आसा तांचेर जुलूम चलोवंक जाय ह्या संवसारी मनशांक. देखून देवाचे उतार तांकां आयकूंक नाका. देवाचे उतार आयकतात आनी ते तरतात. ह्या रागान वय एकदम धरून काळजाचे जातात. पूण जेजू हो गित्रावान कितें म्हणटा पूण लोक सकट ताच्या शिकवणेक आजा पावतलो देखून ताका ते भियेतले. कोणी आसा जाल्यार लोकांक भियेतले. हे शास्त्री हे साधू लोकांक भियेतले. कित्याक लोक आयकूंक येतलो. लोकांक जेजून सांगचें आयकूंक जाय आसलें. जेजू तांकां शिकोवंक जाय आसलें. जेजू तांचो जेजूचो पाटलाव करूंक जाय आसलें. खंयसर जेजू येता थंयसर वचोंक जाय आसलें. देखून जानाबाला न्ही हानाबाला तुज्या हानाबाला खंयच्याक उपकारा पडना वैगिनीक पळया. आतां मुखल्या दिसांनी ह्यो कॉक्रोच पार्टी आयल्या वय मू जिराळे पार्टी आयल्या गोताय तुमकां. आतां जानाबाला कितें म्हणलें आतां हानाबाला आसल्यांक बेगीन कळटलें. हांगाय तशेंच आमचे हानाबाला न्ही आमचे जानाबाला खंयच्यान दिसाचे ताजी शिकोवण आयकोवच्यांत ताजी उतार पाळच्यांत ताजी सेवा करच्यांत महात्म्यान आमकां दिलें देणे आमकां आनीक फळ दिवच्यांत. तेन्ना उरले बी येतात आमचे बंधून आसले बी येतात. ना जाल्यार तुज्या कुटुंबाची म्हणटा ती मागण्याक येतात आनी गारा अशें ती हें करतात. सभा जाणांक हांगा येवंक अडकळ भाव म्हणून आमीच. कित्याक हांगा आयिल्ले आमी हांगा आयिल्ल्या उपरांत तो फळ आमी जोडिना तो प्रतिफळ आमी हेरांक दाखयना. मागण्या वचून तूं घरा पुरपुरताय घोवा कडेन उलयनाय भुरग्यां कडेन उलयनाय तूं जालो तुजो बायबल जालो आनी तूं बरें वेंगड बसताय.
काल एक माय म्हाका मेळूंक आयिल्ली सकाळी. तिची प्राय आतां 80 वर्सां. आतां ती आनी तिजो घरकार मात्र आसा. घरकाराची प्राय 90 आनी 2 वर्सां वैक सड दिसता येयली. आतां ती 80 वर्सांच्या प्रायार भुरगीं खंय खंय भायर आसात. ती सकाळीं उठता, घर धाडटा, पुसता, मात न्ही वेळार गोवाक रांदून वाडटा. ती हांगा मागण्याक येता. गो मागण्याक येना. गो ती म्हणाली फादर म्हजे काजार जाल्ल्या घडयेता हांव इतलीं वर्सां हांगा येता पर्यंत देवाच्या उतर म्हाका मेळटा पर्यंत हांव कश्ट आल्या फादर कश्ट आल्या. पूण हांगा आयल्या पर्यंत जेजून म्हाका सुटका दिल्या. कोणी कितें म्हणून दित म्हजी तूं म्हाका म्हणटा जेजू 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 म्हणटा तुजो जेजू तुका पळयता गी म्हणटा म्हजी धूव. म्हज्या दुयेकान सांगलें म्हाका म्हजो जेजू पळयता तुका तुजी धूय पळोवचें ना म्हणा ताका म्हणलें काही. म्हाका म्हजो जेजू पळयता तुका एक धूव आसा न्ही ती धूव सयत तुका पळोवची ना. म्हजें उतार एक दीस तुका कळटलें म्हणाली ती माय कालच्या दिसा. ह्या प्रायरी तिची उर्बा पळया. आपल्या घोवा फाटल्यान तिची सेवा पळया. घरचें सगळें काम कर न्ही तें रांदून दवर न्ही हांगा वेळार धांवन येता पळया. शुक्राराची आसा शेनवाराची आसा ती हांगा. ताका काले हांगा येवन पाटींग गेल्ले आसतना कांय जायना. तुज्या आवय बापाय कडेन भावा भयण्या कडेन कुटुंबादारा कडेन तुजो संबंद कसो आसा. तुका काजार जाला फळ दिवच्या खातीर गोवा सांगाता घेवन बायले सांगाता घेवन भुरग्यांक सांगाता घेवन फळ दिवच्या खातीर तुका काजार असो बेस्ट दिला न्ही. तुका बरें विंगड रावूंक तुज्या भुरग्यांक तुज्या हातीन दिला. त्या भुरग्यांक तुवें देवपिरांतीन वाडयचें सडयचें तांकां देवपिरांतीन तुवें दवरिचें म्हणून तुज्या भुरग्यांक तुज्या हातीन दिला न्ही तांची खुशी करूंक. आज हर एकल्याक देव विचारता पयलें तुका दिल्लें तें काम पयलें कर. घर सांबाळूंक घोवा सांबाळूंक भुरग्यांक सांबाळूंक पयलें तुका तो काजारी बेस्ट जोन दिला तें पयलें कर. कित्याक थंय फळां तुजीं दिसतात. तुज्या उतरांत तुज्या नाट्यांत तुज्या समर्पणांत तुज्या मोगांत तुज्या सेवेंत तुजीं फळां थंयसर दिसतात. आज कोणी संवसारी मनशां सांगता ती मागण्या वचून ती कॉल जेजूची जाल्यांत आमकां ती कॅरी करनात वाडिनात रांदिनात आमचे कडेन उलयनात ना. तुज्या बऱ्यापणाचो बरो रूख बरें फळ दितात. तूं बरो रूख वयतर ही फळां तुज्या थंय बरीं फळां दिसाचें म्हणून त्या खातीर सांगचें. मुखार कितें म्हणटा. आणि सांज जातच तो आणि ताचे शिस शहरा भायर गेले. सकाळी ते आपल्या वाटेर वेत असताना अंजुराचो रोग पाळ पर्यंत सुकून गेला. अंजुराचो रोग सकाळी जेजून म्हणलें सांजे भितर सुकून गेला. देखून तो ओडला तुमच्या हाका समजून काडलें फळ दिनातलो हर एक रोग खातर न उज्यान घालतले आनी ते सर तो सुकोवन वेतलो करपोवन वेतलो. म्हणजे देवाचे उतर तुका खंडीत त्या प्रमाणे देवाचे उतर बेश्ट न्ही. हेज्या पयलीं सांगलां न्ही जेरेमाया 23:29 देवाचे उतर म्हळ्यार उजो खटपा पडोवची हातोडी चंबाडी. म्हजे उतर उज्या सारकें म्हजे उतर उज्या सारकें न्ही गे उलयता तो सर्वेस्पर. ते कटपा फोडतले हातोडे सारकें ते कटपा फुटोवच्या त्या हातोडी सारकें चंबाडी सारकें न्ही गे म्हणटा. देवून त्याचे उतारच सामकें उलपयतलें भाव मनी एक दीस आमकांच बगतलें. देवाचें उतर इतलें आयकोनी सत जाणां जावनी कितें देव खुशी व्हरता तें म्हाका कळी जावनी हांव कित्याक फळ दिवना. भावार्थाचें फळ विश्वासपणाचें फळ पातयेचें फळ मोगाचें फळ सोसणिकाचें फळ सोडवणीचें फळ हीं फळां पवित्र आत्म्याचीं फळां. तेका सुकोवन गेला. तवळ आदल्या दिसा घडयल्या संगतीचो पेद्रो उगडा आसायलो. पेद्रो आसलो जेजून सांगताना या फळां कोणूच मनीस तुजें फळ खावंक पावाना जावं म्हणल्यार आयकलां पेद्रून. देखून आणि जेजू लागीं तो म्हणालो मेस्त्री पळय तुवें शिराप घाल्लो अंजुराचो रूख सुकून गेला. जेजून जाप दिवन म्हळें देवाचेर भावार्थ दवरा. खरेंच हांव तुमकां सांगता कोणी ह्या दोंगराक ऊट आनी दर्यांत वचून पोड म्हणून सांगून आपल्या अंतस्करणांत दुबाव नासतना आपणें कितें सांगलां तें घडटलें म्हूण सत मानीत जाल्यार. कित्याक तर अंजुराचो रूख रचल्लो कोणे रचल्लो ताजे पदवी कोणाक आसा. तुका आनी म्हाका आमकां कोणें रचला.
त्या अंजुराच्या रुखाकी रसून ताणी शिराप घालो करपावन गेलो. तुका आनी म्हाका आमकां कोणें रचला? तर ताणी एक उतार उसरल्यार निखाळा म्हळ्यार उजव्या कासल्यांक येया म्हणून आपयता न्हू. येया ते या तुमी विसरून काडल्या न्हू बघा तुमी म्हज्या भुरगीं तयार केला तुमकां वत्यास अदेन दिला तुमच्या. ते उजव्या कासल्यांक दाव्या कासल्यांक म्हजे तावन निकाळा. खंय वसा? मॅथ्यू 25:41 सांगता देवसाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या त्या खंयच्या गंधकाच्या सरोवराक. ऐका उपरांत आपल्या दाव्याक असलेल्यांक तो म्हणटलो, दाव्याक असलेल्यांक तो म्हणटलो वसा म्हज्या दोळ्याक वसा मुखले, निकाळा म्हज्या दोळ्या मुकले. शिराप पडल्यान शिराप पडलेल्यान म्हणतो अंजुराच्या रुखार शिराप घाल्लो करपण गेलो अंगाय बरोवन घाला. ते रुखाक शिराप घाल्लो आनी हांगा ताचे उतार आयकनातल्यांचेर शिराप पडला. वसा म्हजे तावन तुमी शिराप पडलेल्यान जेजून सांगले म्हजे उतार न्ही शिराप पडलेल्या न्हू. कित्याक? देवसराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्या बरोवन घाला देखून आनी कितले हांवें सांगलां कितली मिनटां कितली वरां कितले दीस कितले हप्ते कितले म्हयने कितले वर्सां कोणाकय सांगूं जायना. आनीकी आमी फळ दिना तर आनीकी आमी उर्बेन वावुरिना तर आनीकी आमचो भावार्थ आमी घट करिना जाल्यार आनीकी आमी जेजूक साक्ष दिना जाल्यार आनीकी आमी संवसाराक चिटकोवन संवसाराची आशा दवरून जियेता जाल्यार वस्सा म्हणटा सैतानाक ह्या देवसाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्या सासनाचो उजो सैतान फाटी येवंक ना. कसो पळय रूख ताका शिराप घालो करपालो सुकलो ताच्या उपरांत परतून ज्यूस जाता खंडी ज्यूस जायना. तो कितें करतालो सवरून बेंडून आमी वाचता न्ही की जोच्या मांजेलांचा स्वर 15 आनी 2 आनी 3 फळ दिनातलो हर एक पांटो सवरतले आनी उज्यान घालतले म्हणून. ऐका म्हजे थंय आसून फोळ दिनातलो हर एक फांटो तो कातन घालता आनी फोळ दिता तो हर एक फांटो चड फोळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेंडटा. आतां हांगा आमकां उतार तुका आनी म्हाका आमकां सवरता बेंडटा आनी की चड फळ दिवच्या खातीर आनी की चड फळ दिवच्या खातीर आमची सेवा आनी की वाडोवच्या खातीर आमची उर्बा सोडोवच्या खातीर आमचो आनी की वेळ बापाक दिवच्या खातीर. पण साबार जाणी सवरल्या उपरांत बेंडिल्ल्या उपरांत कितें केलां तांच्या गर्वान गी हांकारान गी रागान गी मोसरान गी हट्ट म्हणटात घेवन आज असलें होगडायलां. फळ दिनातलो हर एक पांटो कातन उडयतले आनी फोळ दिता तो हर एक फळ फांटो दिता तो हर एक पांटो चड फोळ ताणें दिवचे आनी की चड फळ दिवच्या खातीर सवर्ण बेंडटा. सवरतले आनी बेंडतले. देखून हरियपडी हांगा येताना आमकां सवरता भाव म्हयने देवाचे उतर आमकां सवरता. तातो अवसरान नांगी तिसरी वळ तुमी जाल्यार आपणाच्या शिसांगताने सवरलां खंय बेंडलां खंय. ऐका तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात हे दळूस बेंडोन नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्या. देवाचे उतराण आमकां सवरलेले नाका. जेन्ना देवाचे उतार आमकां सवरता भाव भयणीनो तुमी तिके कांपा जाय भियेज न्ही कोणी मनीस तांच्या उतरांनी आमकां बेंडटा या सवरता ताका तुमी भिवची गरज ना. देवाचे उतार आयकत आनी देवसा ते तरतरता न्ही त्या प्रमाणे देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां आयकोंक मेळटा आसतना आमी तरतरा जे मात भियेजे मात्र न्ही त्या उतराक आमी कालतीमान घालीच जाय. देखून जेजू कितें म्हणालो पेद्रूक हांव तुमकां सांगता देवाचेर भावार्थ दवरा. देवाचेर भावार्थ दवर. आमचो भावार्थ देवाचेर दवर जाल्यार देवाचे उतार आमी सतमान दिवचे नाल्यार भावार्थ घट जायना. भावार्थ देवाचेर दवरा. खरेंच हांव तुमकां सांगता कोणी ह्या दोंगराक ऊट आनी दर्यांत वचून पोड म्हणून सांगून आपल्या अंतस्करणात दुबाव नासतना आपणे कितें सांगलां ते घडटलें. देवाक वळखतल्यांक मानतल्यांक देव मानतल्यांक कसलो एक अधिकार दिला पदवी दिल्या देवान. जेजूक आसलेली तीच पदवी. जेजू सांगला परत तो अंजुराचो रूख सुकोन गेलो. ते देवा थंय तुजो भावार्थ भरोसो बातीन विश्वास तुजी सेवा तुजो मोग तुजें समर्पण तितलें ताका मानवाच्या रितीन आसा जाल्यार भाव म्हयने तुजें उतारी तेच रितीन काम करता. देखून हांगा जे सांगता या पर्वताक वस आनी पोट दर्यान म्हळ्यार ते घडतले म्हण सतमनीत जाल्यार ते ताणें सांगलेले बरेंच जातलें. सांगलेले बरेंच जातलें.
खरेंच देवाचें उतार तुवें स्विकार करून देवाक मानवता तर देवान तुका संपूर्ण तरान ताजो म्हूण स्विकार केला तर खंडीत तुजें उतार कितें जाता ताणें सांगलेलें बरेंच जातलें जातलें आनी देखून हांव तुमकां सांगता की ते सक्कड मागण्यान तुमी मागतात ते तुमकां मेळ्ळांच म्हूण सत्मना. आतां हे वाचून थोडे खाली ही एक उतार मात धरतात कितें तुमी मागतात ते सक्कट तुमकां मेळ्ळांच म्हण कोणाक मेळटा कोणाक मेळटा फळ दिनांतल्या मेळटा गे ती वोपार तुमी ऐकल्या 5 ऐकल्या 3 ऐकल्या 1 दिले वय मग कोणाक मेळ्ळी सट्टी कोणाक मेळ्ळी 5 असल्याक आनी 5 मेळ्ळी 3 असल्याक आनी 3 मेळ्ळी 1 असल्याक कित्याक मेळोना जितलें तुका दिल्लें तूं वापरताय ताज्या माना खातीर महिमे खातीर तितलें तूं परत दिवन मेळटा तुका शिकोवन दिवचें एक देणें आसा न्ही देखून पळयतात न्ही ह्या भावांची कितें म्हणटात शिकोवन तें देणें तुका मेळना जाल्यार तें ताज्या माना खातीर महिमे खातीर वापरतना ती जनवय आनी की सडयता वाडयता उर्बा वाडयता सडयता मात्र न्ही तुजी कितें म्हणटात तारून म्हणटात कितें म्हणटात तुजी यूथ म्हणटात तरणाटपण गारुडाचें तरणाटपण तुका तो दिता देखून तो सबार काल सेवेंत आसले कशें आसात पळया ते बाराबार तर रायन कुत्रे खत्ते जाल्यान की हे खत्ते आसले आज कुत्रे जाल्यात एका काळार खत्ते आसल्या बरी आसली आज सोम्याच्या सेवेंत आसून निरंतरी सेवा दिवन आज खत्ते आसली कितें जाल्यात कुत्रे जाल्यात धांवचे घोडे जाल्यात साबार जाणांक धांवचे घोडे जावन विसरले तांणी कितें केलें होगडायलें आतां कितें जाल्यात कोण कुत्रे जाल्यात तांच्या मुखार बसून कत्ते जाल्यात तशें जावचें नाका कोणाक हांगा आसलें तुमकां देखून कितें बरयलां मुखार ह्या शिवाय मागण्याक तुमी उबे रावतना कोणाचेरी तुमकां कांयपुणी विरोध असल्यार तें बक्षिया जायते विरोध पण दवरला आमी कितेंय मागल्यार आमकां कांय मेळना बाबा हांवें सांगलां तुजो म्हजो आमचो दुस्मान एकलोच कोण तो देवसार आनी कोणी न्ही देखून कोणीय तुका दुस्मान म्हूण तुका बगता जाल्यार ताका दुस्मान चिंतें नाका तुजें म्हणजे आमचें झूज रक्त मांसाच्या मनशा विरोध न्ही तुजें म्हणजे आमचें झूज कोणा विरोध तुका आलशी करता कोण तो देवसार तुका फळ दिनाशें करता कोण देवसार आनी कोण तुका हांगा देवचें आयकनाशें करता कोण उडो सांगून ह्या संस्थेचो अधिपती तांची मनां देखून हांगा इतले भोव मारनी दाखले दिवनी कंतारां करनी हांगा तुमच्या कानांत काल म्हणटात कान बसता पर्यंत आयकूंक मेळ्ळ्यार परतून तो तुमकां आयकनाशें करता कित्याक हें काम कोणाचें कित्याक तुमी ताका महिमा दिवं नजो मात्र तुमी फळी दिवं नजो आनी फळ दिवंक ना देखून तुमी सुकोवन वसाचे करपून वसाचे आनी उज्यान ताजे सांगता बसाचे म्हणून जाय गे नाका मू तरी कितें तरी आसलें एक पुंज कितें पूर्ण दवरिनाकात तुजी उर्बा उमेद तुजी जाणवाय गिन्यान समजून ह्या तुका मेळ्ळें खंयचें एक ल्हानशें देणें आसा तें पूर्ण दवरिनाकात मुखार ऐका वेगी तवळ सर्गीचो तुमचो बाप तुमची पातकां बक्षितलो देखून आज भाव भयणीनो आमी नितळ मनाचें जाल्यार हें काल म्हणटा देवा शुद्ध आसा जाल्यार आमची मागणी देव आयकता मात्र न्ही आमच्या मागण्याचो फळ आमी जोडटा नाल्यार कितलीं जाणां तुमी मागोवन आसात केतळतळ मागोवन आसात हांव पळयतां थोडीं त्या सवां परत्यान 1 वर्स जावन थोडीं त्या सवां आयिल्लीं आसात आनी कितें देवान तांकां दिवनात कित्याक म्हळ्यार देवाक मानवची त्या सवां न्ही ती देवाक मानवची त्या सवां न्ही 1 वर्स जावन थोड्या त्या सवां खातीर मागोवन तसा हर एकांत हांव बरोवन तसा न्ही कित्याक म्हळ्यार हर एक हांव बरोवन दिता मागीर टायप करना आमी थंय दिता देखून आतां ती तुजे मागण्या ताणें आयकपाचें जाल्यार कितें करी जायच्या दुसऱ्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वत 4 आनी वळ 7 तावन 13 आयका 1 Peter chapter 4 verse 7 to 13 वयर कितें बरयलां देवाच्या कृपेचे सेवाक वट्राचे सेवाक म्हळ्यार जायना कृपेन भरलेले सेवाक खरेंच तुजी देवाची कृपा तुजें तें आसा जाल्यार मात्र आमी देवाचे कृपेचे सेवाक जाता पाटये मागीर आमी वचता 1 Corinthians chapter 12 verse 9 कितें म्हणटा ही कृपा ना जाल्यार सेवा करूंक जायना बाबा ना आमी बेगीच आमच्या हट्टान गे रागान गे सेवेंत जावन भायर वेता ही कृपा ना देखून ऐका एकल्याक त्या सत्म्या थंय बाबा सॉरी 2 Corinthians chapter 12 verse 9 2 Corinthians chapter 12 verse 9 जेजू कितें म्हणटा हाका पूण ताणें म्हळें पावलाक
कृपा तुका पुरो. म्हजी कृपा असल्या तुका पुरो. देखीन आम्ही जायची कृपेन बरोवले सेवाक. देखून तुम्ही मिसाच्या सुरवेरचं सोम्या जेजूची कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्याचो या पटी आहे थंय सरता आतां वचल्या कडेन आमी वाचता 2 Corinthians chapter 13 verse 13 कितें म्हणटा कसले एक मागण्या ल्हानशे मागणे पावल करता पळय कोरिंथकारां खातीर. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो आणि एकवट पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. आणि हांगात आतां कितें वाचलें म्हजी कृपा तुका पुरो. देखून हांगा हे वयर कितें बरलां देवाच्या कृपेचे सेवक. कृपेचे सेवक डिवायन ग्रेस. देखून ही कृपा नासतना आमी कांय करूं जायना. हर एका भावान बहिणीन सेवेंत असल्या हर एकल्यानी कृपा जोडीची नमान मरिये देखून ती कास्तीने समर्पित केली. कृपेन बरलेलो देखून कसली सेवा दिजी आमी एका सर वस्तूचो शेवट लागीं पावला. देखून गडबड नाकात, शांत रावंक प्रयत्न करा. सगळे अंत जातले भाव बहिणीन. हाज्या पयले तुमी आयकला न्ही गी मार्का समांजला वस्वर 3 आणि 31 गी 31 सॉरी मार्क 13:31 मार्का समांजला वस्वर 13 आणि 31 अंतराळ आणि भूमी सरते अंतराळी सरता भूमी सरता सगळे सरता पण म्हजी उतरां केदीन एक मात उरता देवाचे उतार. देखून म्हणजे एका कंतनात असा नेंगे आकाश सरता संसार अंतर देवाचे उतार सदांच ते बाळता. वेळ संपता काळ धांवता कृपा देवाची सदांच ते वाळता. आकाश सरता संसार अंतरता देवाचे उतार सदांच ते बाळता. वेळ संपता काळ धांवता कृपा देवाची सदांच ते वळता. उलय सौम्या उलय आता सेवक तुजो हांव आयकता. उलय सौम्या उलय आता सेवक तुजो हांव आयकता. देखून अंत लागीं पावला. देखून गडबड नाकात, पूण गडबडची गरज ना. शांत रावंक प्रयत्न करा. देखून तूं जो वेळ लागीं पावला म्हण तुका समजता ना कळायचें आमकां. शांत रावा गडबड नाकात. तवळ मागणे करूंक तुमकां साध्य जातलें. सभार जाणां मागणी करूंक कित्याक जायना आमचें मन शांत ना. सभार जाणांनी म्हजे कडेन आसा पयले 3-4 म्हयने हर एक सोमार कोण येतलें मंगळार कोण येतलें बुधवार कोण येतलें ब्रेस्तार कोण येतलें सगळ्यांची नांवां म्हजेर आसात. काल हांवें पळयलें ते म्हजे ते ल्हानशे एक काल म्हणटात लेटर हेड पळोवन पोरे पळयलें. कित्याक नात म्हण येताना मतींत आतां कळ्ळें म्हाका कित्याक कित्याक नात. मन शांत ना. कोणाची मनां शांत नात कोणाची मनां चंचल जाल्यांत रेस्टलेस म्हणटा हांव तांकां मागणी करूंक जायना भाव भयणी. केल्यार त्या मागण्याक अर्थ ना. ती मागणी काल ताच्या गुंड्या येतावन येनात काल जिबेच्या तुदी येतावन मात्र. देखून हांगा देवाचें पयलें सांगता शांत रावा गडबड नाकात. तवळ मागणे करूंक तुमकां साध्य तवळ मात तुमकां मागणी करूंक साध्य जातलें. मरी एक मागणी करून साध्य जालें जेच्या पांयताळ बसून मारताक साध्य जावंक ना. देखून गडबडून कितें काम आसलें कोण खाली एक येवन हाजेरी घालूंक येता जाल्यार जायना मागणी करूंक. एकदां सांगलां शुक्रार हांगा कोण रेतीर हांगा सेवेंत आसल्यानी सकाळ तो सांग सर हांगाच मागण्यात आसल्या मात तुमी हांगा आसात थंय आसात इल्ली सेवा थंय गेल्यार जायना मागणी करूंक जायना. एटलीस्ट हांवें हांकां भायर सेवा करतल्या भावांक सांगलां बेन्नाक सांगलां सोनवारा दीस तूं सगळ्यो रेतीर कर. जॉनाक सांगलां शुक्रार दीस तूं रेतीर कर. बायलांक काम दुसरें करून दीत.
स्टाफाच्यांक हर एकल्या सांगला हप्त्यांत 4 दीस विनवणी आसा 1 वर कड्डाया खंयच्या एका दिसा काम सोडा थंय वसा 1 वर बसा आनी मागणें करून या नाजाल्यार आमी कामां ती शांत जायना आमची कामां बऱ्यान जायनात तुम्ही मागण्यांत शांत आसात भावार्थांत आसात मागून देवाक मनवचारीत ताच्या पांया तळा पासून मागणें करनासत हर एक काम वेळार जाता आनी काय ते म्हणटात सिस्टमॅटिकली जाता खंयचें काम फाटी उरना खंयचें काम फाटी पडना ह्या फाल्यांचें आज करूंक वचनात ही शिस्त भाव भयणीनो मागण्यांत ही सगळी शिस्त तुजी आनी म्हजी आमची जाता देखून कितें म्हणटा पेद्रू सक्ता प्रासड तुमचेच मध्ये एकामेका कळनातलेलो मोग असो केदाळा मोग जाता पहिले देवा कडेन संबंध सारको जाल्यार पेल्या कडेन संबंध सारको जाल्यार मात आमचो मोग उरता तुमी संवसाराचे जावन देवा कडेन संबंध ना पेल्या कडेन संबंध ना तुका मोग जाय म्हळ्यार कोण मोग दाखयता खरेंच जम्याच्या एकवटांत असल्यांक एकामेकाचो हुस्को आसा की ना मोग आसा की ना एकामेकाच्या सुखात तुका वांटेली जाता की ना पयलें देवाचो मोग आनी सर्वांचो जे एकवटांत असल्या हर एकल्याचो मोग तुका आसूंक जाय त्या मात आमची सेवा मोगाची सेवा जाता सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका मुखार मोगा वरवीं साहित्य पातकां बोगसतात एकामेका उपगन आसतना सत्कार दिया देवाच्या विविध देण्याचे आढळतेदार तुम्ही जाल्ले बरी विविध देण्याचे आढळतेदार पळया न्ही सगळ्यांक एकच दिवना देखून हांवें सांगिल्लें पोंसा रुकार आंबे जायनात आंब्या रुकार अनसां जायनात त्या पेरां जायनात विविध देणी देखून ह्याच जाग्यार आमकां त्या देण्याचो फळ आमी जोडटा देवाचे उतार दिवंक आमकां बऱ्यांतले बरे सेवाक दिल्यात गायन करूंक बऱ्यांतले बरे सेवाक दिल्यात वाचूंक बऱ्यांतले बरे सेवाक दिल्यात संगीत बऱ्यांतले बरे संगीत दिवंक सेवाक दिल्यात विनवणी करूंक बऱ्यांतले बरे दिल्यात भायर आमकां सगळें तयार करून वेळार आमकां जाय कितें तयार करूंक बऱ्यांतले बरे आमकां सेवाक दिल्यात पूण तांकां तुमी काल म्हणटात डिफेम करनाका डिफेम म्हळ्यार कितें म्हणटात ते गरजेचे न्ही म्हूण सांगनाकात हर एकलो गरजेचो खोडीच्या विश्व्यांत जायते बरे सुरंगार येयल्ले सोबयल्ले विश्व आसात दांपून दवरलेले विश्व आसात वय मग पण त्या विश्वांचें काम आसा की ना दांपून दवरलेल्या विश्वांचें काम आसा की ना गरजेचें काम आसा दांपून दवरलेल्या विश्वांचें काम बंद जाल्यार आमी बंद दोळे बंद कानी बंद त्याच प्रमाणे हांगासर सेवेंत आसलें हर एकल्याचें काम देवान दिल्या देण्या वरवीं आज आमकां संपूर्ण तरेन हर एकांत वेळार हर एक ताणें फावो केला चुकोवणी आमी कोणाक अंडर एस्टिमेट करूंक ना पूण थोडे आसात फळ दिनांतलेच आसात तुमीच चिंतून पळया फळ दिनांतलेच आसात तांणी मात चिंतून पळयची हांव येता बसता उठता जेवता आनी वेता तांणी मात चिंतून पळयची आतां बरो 7 तारखे सेवा आसा म्हणून उलो दिला सेवेंत आसल्यांक मात्र न्ही सगळ्यांक येवंक अवकाश दिला काल नॅशनल हॉलिडे आसली ईदाची वय मग 6 जाणां तुमकां खुशी आसा आमकां हप्त्या मदीं येवंक जायना आमकां हप्त्या मदीं येवंक जायना कित्याक म्हळ्यार आमकां कामां आसात भुरग्यांक इस्काला धाडूंक आसा पूण काल एक अवकाश आसलो एक भयण ह्या हॉस्पिटलांत काम करची भयण आनी एकलें भुरगें शिकचें भुरगें कॉलेजीन शिकचें भुरगें दोगूय ताजो बरो फायदो जोडून काल विनवणेच्या मागण्याक आयल्यांत नॅशनल हॉलिडे मेळटना जावं पुरो आमकां शुक्रारा न्ही रजा शेनवारा न्ही रजा उरले 5 दिसांक विनवणी आसा की ना धांवन येवेत की ना 3 वरां तरी म्हाका सुमेच्या पांया तळा बसूंक मेळटा की ना पूण आसा खंय ती थान बूक आसा खंय कोणाक आसा देव विचारता बाबू न्हू आज म्हज्या मुखान तो उलयता जाल्यार आज खंडीत हें लेख देव विचारता रजा म्हणून तूं भोवंक गेल्लें रजा म्हणून तूं खंय मॉलाक गेल्लें रजा म्हणून तूं इश्टाक मेळूंक गेल्लें रजा म्हणून तूं सुन्या माजरा फाटल्यान आसलें रजा म्हणून आनी कोणाक आपोवन तूं बसून बरें खाण जेवण करून बसलें देखून हर एकाचें लेख दिवंक आसा मुखार हर एकलो आपणाक मेळना तें देणे एकामेकाच्या सेवेक उपयोग करू पळय आनी उपयोग करा देण्याचो उपयोग करा बरें फळ दिवंक देण्याचो उपाय करा आनी देनेंत ना म्हळ्यार मागीर तुका खंडीत विचारतलो फळ दिनातलो खाता न्हू उज्यान घालतले तें तुवें आयकलें
हर एकल्या कितें ना कितें तरी देणें दिलां तर कांय ना जाल्यार आतां पांय बॉल दिलां देखून इगर्ज आनी थोड्यांक पळय तांकां 10,000 50,000 1,00,000 दिवंक जायना देखून तांकां सर्तेक आपयता सत्री न्ही सर्ती म्हळ्यार खंयचे तुजे कडेन दिवंक पयशे ना न्ही वण्णी एक दीस कोरें पिकास खान घेवन गी या पाटी उखलूंक गी या कितें हिंग झाडूंक गी एका कोंडूंक गी या कितें आरोंक गी येता गी ना सेवा वयगी न्ही मागीर भाव भयणीन मनसिद्दल्ली मार्गविदे मोन आसल्यार सम्याची सेवा करूंक अवकाश आसा वेळ आसा मात आपोवणें आसा आज इल्लें तीक लागून पुरो तुमकां म्हाकाय लागता कित्याक म्हळ्यार उतार तुमकां मात न्ही म्हाकाय देखून तुमकां दिल्लीं ती देणी आहात पळय ताजो उपयोग करा जो कोण प्रसंग करता हळे पळय सांगला न्ही देखून तो आतां तुमकां तुमच्या वळखा हाडचें गमना काडचें आतां हप्त्यान 4 जाणां भावांक अवकाश करून दिला हांवें शुक्रारा शनिवारा 4 जाण म्हजे सांगता भावांक की हप्त्यांत 1 पोटी म्हण तांकां उतार दिवंक अवकाश करून दिला पळय एका 4थ्या हप्त्यान मात एक दीस आमकां विनवणी आसा दनपारा उपरांत त्या दीस अवकाश आसचो ना आनी कोणें अवकाश नाल्यार अवकाश करून दिता वचूंक अवकाश आसा जायत्यांक पूण येनात मुखार स्वयंसेवक मुस्त उणे जाल्यात येनात मुखार विनवण्यांक अवकाश आसा मुखार येनात भायर ती पोरा बरें करून रांदून देवल्या उपरांत इल्ली सेवा करूंक आयदनां दिवंक आयले वत्तारे करूंक अवकाश आसा पूण येनात आज सेवा तुका करूंक जाय जाल्यार वाट उक्ती जाता भाव भयणीन आनी कितें तुमी आयकल्या उपरांत ना म्हजी कुशी हांव करता करा फळ दिनटले पण ते खातरतले आनी उज्यान घालतले आनी लसतले हें काली उगडासा काडचें मात्र हांवें तुमकां तें उतार आनी माने कितें म्हणलां जो कोण प्रसंग करता तो देवाचेंच उतर कशें परगट करूं देवाचें उतार तशें प्रसंग करूं जो कोण सेवा करता तो देवाच्या सक्तीन ती करूं कृपा नासतना सेवा करूंक जायना म्हळ्यार न्ही देवाच्या कृपेचे सेवाक देखून देवाचेच ते सेवा करूं अशें सर्वान जेजू क्रिस्त मारिफात देवाक मान जावं ताका जावं महिमा आनी राजवडकी ससनाच्या ससनाक सगळी सेवा ताचे खातीर भाव भयणीनो ताच्या माना खातीर महिमे खातीर वडोल आमी गायले मननी महिमा जावं तुका सोमिया हर गास्तो ते तुका आनी सदां जावन मनी महिमा जावं तुका सोमिया हर गास्तो ते तुका आनी सदां वंदित वर्णित ना वाटा तुका प्रणाम करता वंदित वर्णित ना वाटा तुका प्रणाम पण आनी आमचो भाव क्लिटस ताका भायर वचूंक पडले विजा आयले म्हणून ताजो जागो खाली आसलो आमी सकाळच्या मागण्या वेळार 2 हप्त्या पयलीं हांवें विचारलें भावांक कोणी तयार आसात म्हणून भाव रोशनी मुखार आयलो हांगा स्तुती प्रेज वर्शीप कंडक्ट करूंक भाव जॉय मुखार आयलो तांच्यात पळय न्ही उर्बेन उमेदीन कोणाक हांवें मिसून काडूंक ना भियेनाकात अवकाश आसा सवकास जायनाकात तुमी या फुडां ल्हान सेवा हाज्या पयलें सांगलां न्ही भावानी सांगलें कितें पडयलें पेपर आसा काण तूं डस्टबिनान घालताय ती सेवा सांजे मागणें जालें तशें ते शारान सोडून येतात ते सोडून गेल्यार हांव आनी एकल्याचें चार काण देगेक दवरता सेवा गेली म्हाका वेगळी बस चुकता धांवली जाल्यार व्हडली म्हाका आनी एक बस ती हांव येता फाटी येता म्हणटा 3 त्याच बसाक राखतली हांव हांगा झाडू काडून घेवन जाण मागीर येता म्हणून तुमी वसा तुमचे पयलें धांवली पळय बसाक ती तुमकां थंयसर मेळटली हें कित्याक सांगता म्हळ्यार भाव भयणीनो तुमच्या मोगान तूं करताय देव तुका बऱ्यांतल्या बरें दिता ना ती मुलकी बस स्टँडा पावच्या पयलें हांगा कोणी दुसरी आमची आसली तुका पळयतली सेवाकान ते उबे रावल्ली कारार बसयतली आनी बस स्टँडांत वचून सोडटली उडयली भावान सांगलां बरें करून सांगलां कोणे पितृ कोणें भायर काडुल्लो दुता कोणें धाडुल्लो सिंहाची तोंडां कोणें बंद केल्ली दामडो दर्यो कोणें दोन केल्लो कोणें आसा गे गेला तो आसा मू
तो आसता पर्यंत सगळें तो करूंक शकता देखून त्या देवाक स्थान मान महिमा दिवंक खुशीवरा तुमकां दिल्ली ते देणी आसात ती निर्फळ जायना जावं ताजो उपयोग करा आनी बऱ्यांतलें बरें फळ दिवंक तुमी खुशीवरा. देव तुमकां आदार दितलो कृपा दितलो मात्र न्ही ह्या सेवे वरवीं आनीक चड आनी चड ताका महिमा जातली. हेंच कितें म्हणटात जिवीत मात्र न्ही इस सेवा ह्या दैवीक मिसावांत आमकां सर्वांक करूंक देव कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. भक्ती समर्पितावी काणी मोगाची काणी प्रसंगी भेटेता जिणी आमची स्वीकार करून पावन भेटोणी आमची स्वीकार कर पावन काणी आमची मोगाचो रक्ताचा तुका भेटोची सर्गेच्या देण्याने भरजेणी आमची कृपाने जीवच्या जिणी मोगाची स्वीकार कर पावन काणी आमची मोगाचो रक्ताचा तुका भेटोची सर्गेच्या देण्याने भरजेणी आमची कृपाने जीवच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानतात असलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या आमोनाक आनी महिमेक आमच्या निक्षेपच्या बेचादावाक सरस्वत मानून ठेव. सर्गींच्या भोवमोगाळा बापा वर्त्या देण्याने तुवें आमकां भरलाय आनी स देणे तुज्या मना खातीर महिमे खातीर मात्र न्ही आसतना आमच्या पेल्याच्या आदाया खातीर म्हूण तुवें आमकां दिलाय. त्या स देण्याचो आमी बरो उपयोग करूंक आनी बऱ्यांतलें बरें फळ दिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सव्यास तुमचे सव्यास आमची काळजां उभारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरण सनाच्या देवा सर्व कळ्यांनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावरी आमकां दिन वासूंक फावो हो कायदो आनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी हांव खार म्हणजे उदाहरण ताणें कोड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुनः जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पवित्र परज तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र बारासो सर्वेस्पतो सर्वरी संस्कार बघा तुझ्या वैभवा गुण संगीत कृपाचे गुण संगीत कृपाचे गुण संगीत कृपाचे जय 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 गुण संगीत कृपाचे सर्वेस्पराचे नवी येता ताकाचे गुण संगीत कृपाचे जय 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 गुण संगीत कृपाचे. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समेंच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरान ससूंक आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले देखून नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात.
आवडतास गोट परगटूया. बापा जोच्या मरणासो आणि त्याच्या पुनर्जीवन पण समी भक्ती पिन उडास करता व जीवित सोंडे सडवंची काळस तुका आम्ही समर्पित आहोत. तुझ्या मुखार येऊन तुझी सेवा करून ते आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड रग सवतेला आमी समेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्वराके पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभे समजे देव परजेसो तुझ्या पुत्र जेजू ख्रिस्ता समे सोडवून आमी वळखल्या बावडता स्वयं सोय बावट गटक तेरक त्या सेकवटात आमी जी शिंकर तसं उजवाडांत आमी सला शिंकर त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शिंकर. पुनर्जीवन पुनः सबरसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कोमरे देवाची संगती बागेन धर्मदूतान सर्व काळें तुका मानवल्या आनी सगळ्या भक्तां बराबर असण्याच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सम्या सडुंदरची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो उगडास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर शिकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां धाडलें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परां सर वायटांतले विघ्नांतले आनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मोरणांतले सताच्या खोडपणांतले वडल्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसक्याच्या आशेंतले मारे कारकेसे पिडेशिडांतले सताच्या काळोखांतले सरितीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोशणी काय कुशाल काय तशेंच लनवी काय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे हेने बरोवशा नत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशा परमान तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे त्या राजवडसले त्या ससनाच्या ससनाक. सोमियाची शांती सदां काल तुमचे सोमे आसूं. एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूल कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूल कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक येता ती आमचे झट्टे आनी केस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद जावं. फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सोरोंचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. Jesu maka aikata ulau matana Jesu maka poleta nido nastana Jesu maka sambarta hoina nastana Jesu maka galeta uskar bastana Jesu maka aikata ulau matana Jesu maka poleta nido nastana Jesu maka sambarta hoina nastana Jesu maka galeta uskar bastana Jesu mujhe sangata sada sa Muso Jesu maka sada sangata Jesu mujhe sangata sada sa Muso Jesu maka sada sangata Hau sarsana wadodana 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 Jesu maka sambarta Hau sarsana wadodana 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 Jesu maka sambarta Jesu maka nivarta kashta padtana Jesu maka ugrata visam padtana Jesu maka gurkata pidai padtana
जेजू म्हाका बक्षिता हांव पाकान पडटना जेजू म्हाका निवडता हांव कश्टान पडटना जेजू म्हाका उगडता हांव निसरून पडटना जेजू म्हाका घोव करता हांव पिडेन पडटना जेजू म्हाका बक्षिता हांव पाकान पडटना जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा तुजो जेजू म्हाका सदांच रावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा तुजो जेजू म्हाका सदांच रावता हांव सडटाना वादवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा हांव सडटाना वादवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा हांव सडटाना वादवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा प्रार्थुया बापा खरेंच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक तुवें संवसाराक धाडलोय ताजो मोग करतल्यांक तुवें बसयलाय तसो पवित्र आत्मो धेन्याचो दातार आनी त्याच पवित्र आत्म्यान आमकां वर्ते धेन आनी नेटयलां देखून आमकां दिल्या धेन्या मुखान तुका मानवांची सेवा करूंक मागणे पेल्याच्या आदाया पासो ते करूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सिंकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणा खातीर दान दिल्या दानीचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणाचेर तशें सांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडोवपाक